सोगली पिरवया सुरवातेक गीत गावया A8 पेज नंबर 4. Devoci vedi soli alveta Kushakai sotos maka ditoya Alveta Devashi viswas turun Alveta Tu sos varmojika Tu visvashi morkoro Tu jauchik dongachi Tu irmakapartakun Devaci vidi soli alveta Kushakai sotos maka ditoya Alveta Devashi viswas turun Alveta बाबाची आणि पुताची आणि पवित्रात्म्याचे नावे Amen. सर्वेस्व तुमचे सोबे असो तुमची सोबे असो. आयच्या आमच्या सेवा धर्माचो विशय मागण्या वरवीं आमची भिरांत पयस करुया. मागणें जावन आसा समाधान सगल्या अडचण्यांक. जेजू म्हणटा माग आनी मेळटलें. आमचे सगळे सांत भक्तांनी मागण्या वरवीं अडचण्यांक फुडो केलो. आमच्या जिवितांत अडचण्यो कश्ट येता तेन्ना मागणें करून भिरांत पयस करुया. मागण्या वरवीं आमी देवा लागीं उलयता. मागणें जावन आसा सो एक आमचो संबंद बापा लागीं अदीक घोट करूंक. तर ह्या मिसान त्याच बापाची कृपा मागून घेवया. मोगाच्या बाबडीनो हे मीस आमी भेटयता आनी मागता येतात दिसा सांतांतोनी लागीं मागलोल्या उपकारा पासत देवाक अर्गां दिता. मागलोलें मेळ्ळें. लोरेटा बारिटो बरे भलायके पासत मागता. साल्वसांव गुदिनो पंचवाडी बरी भलायकी मागता. लोना सांतांतोनीक अर्गां दिता. जो नोकरी ताणें मागलोली ताका फावो जाली. तशेंच एक कुटुंब मागता घोव बायले मदें आनी भुरग्यां मदें शांती येवंक मागता. आंतोनियो फेर्रांव हाच्या आत्म्या पासत मागता. प्रीम मोराईस आपलो वाडदीस समोरता. देवाचो आशिर्वाद ताचेर मागुया. मेलिसा डिसोजा वाडदीस समोरता. देवाची बेसवां ताचेर मागुया. डोमिंगोस आनी फ्लोरा पेरेरा बरी भलायकी मागता. तशेंच फ्लोरा तकलेन मातशें बरें ना. सांतांतोनी वरवीं तेकोवणी मागता.
जॅक डायस हाचे पयशे कोणें मागून व्हेलोले ते परत दिले म्हूण बागयो तातुनीक आर्गां दिता. ग्लोरियो कार्दोजो घर बांदूंक जाय ती आडखोड आसली, तातुनी लागीं मागल्यार उपरांत सगळें बरे भाशेन घर बांदूंक सोंपेपणां जालीं आनी कोण पयशे दिवपाचे आसले तेय पयशे दिले. जुस्तीन आनी आंतोनेत आपल्या फामिली पासत मागता. आग्नेल पेरेरा ताका कोर्टान वयलोलो, सो कोर्टान ताका बरे भाशेन एस मेळ्ळो देखून तातुनीक आर्गां दिता. लिली फेर्नांदीस भुरग्याचें देणें मागतालें फावो जालें देखून देवाक आर्गां दिता. आनी तशेंच तिचो घोव ताका सोडून गेल्लो परत आयला देखून बागयो तातुनीक आर्गां दिता. लुकास ऑलिवेरा आपल्या भुरग्याचें देणें मेळूंक लुकास ऑलिवेरा हे सोपुल्ल्या भुरगें बरें जावूंक मागता. म्युबन गांवकार भलायकी पासत मागता, कुटुंबान शांती मागता. जेरोनिमो फेर्नांदीस कुटुंबान शांती ना, शांती मागता. वेलांसियो ग्रेशियस बरी भलायकी मागता. सेलीन लोबो आपल्या कुटुंबाक बरी भलायकी मागता. आंतोनियो रॉड्रिगीस कोवीड जाला, हॉस्पिटलांत आसा, वेंटिलेटराचेर आसा, तातुनी लागीं पेकोवणी मागता. शेलोना फुर्तादो माजोर्डेचें हाकाय कोवीड जाल्या पेकोवणी मागता. आग्नेल फुर्तादो चिंचिणी घर मोडपाक नोटीस धाडला, सगळें बरे भाशेन सुटावो जावूंक मागता. बेलिंदा लेयतांव भुरग्याक बरे भाशेन डिलिव्हरी जावूंक मागता. डेवीड लेयतांव ताच्या पोटान शिस्त आहा, ताका पेकोवणी मागता. एक चेडूं नावेलीचें आपल्या घराचो प्रस्न सुटावो जावूंक मागता. फ्रांसीस कुलासो अडीच वर्सां मायज बेकार आसा, नोकरी सोदता, फावो जावूंक आंतोनी लागीं मागता. गेब्रिएल आंतोनियो फेर्नांदीस सावंडी ताचें कोणें भांगर चोरून व्हेलां तें परत मेळूंक बागयो तातुनी लागीं मागता. साल्वासांव ग्रेशियस हाका इस्पोंडलीस आसा, आख्खें आंग दुखता, बागयो तातुनी लागीं पेकोवणी मागता. सोनिया ग्रेशियस आपल्याक नोकरी मागता. अलेक्सेन्यो डिकोना घरांत शांती मागता. आंतोनियो रॉड्रिगीस हाका कोवीड जाल्ली, आतां बरो जाला देखून तातुनी लागीं मागलोली ताका आर्गां दिता. पूण पोस्ट कोवीड कॉम्प्लिकेशन जाल्लीं आसात, सो पेकोवणी तो मागता. तशेंच बायलेक ब्रिथींग प्रॉब्लम आसा, ती बरी जावूंक तो मागता. तसोच आपल्या भुरग्याक बरी नोकरी फावो जावूंक मागता. मारिया क्रूज लोटलेची 9 म्हयने भुरग्याक कुसव्यांत आसा, प्रेग्नंट आसा, जायतीं कॉम्प्लिकेशन आसात, ताकाय पेकोवणी मागुया. एमी चिंचोणचें आपूण
कॅट्रॅक्ट ऑपरेशन करूंक वेता बुधवाराक तेकोवणी मागता. नोएल फेर्नांदीस UK दिनवासता कोविड जाल्ली तो बरो जाला देखून हॉस्पिटलांत आसा बरो जावंक मागता. जॉनी मेनेझीस आपलो वाडदीस मनोवपता देवाची बेसावां मागता. ही सगळी आमची मागणी भाग्यो तातूंनी मुखार घालुया आनी ह्या वेळार जी सगळी आमी हे मिसाचे भेटेन वांटो घेतात जायती आमकांय गरज आसा जायते मागची हे वेळार ओगेपणान आपल्याक जायते भाग्यो तातूंनी लागीं मागचे. आनी सगळी आमची मागणी देवाक मानता तसली जावूं हे वेळार आमी पातकी म्हूण ओळखून देवाचे आनी एकामेकाचे भोगसणे मागून म्हणुया. हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां भाऊ भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो गोड अपराध. ह्या बसत पैदल सदांच वाड मरे सगळ्या देवतांक भोगता. आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकडूत करूं आमची पातकां मोगसूंक आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सर्वेस्परा तुज्या चाकरांक पाव. तुका उलो मातोल्यांक सदांच तुलो बाय वांगोय. तुवें आमकां रोचलाय आनी तूंच आमकां सांबाळटाय. जें कितें बरें तें आमकां दी आनी तूं दिताय तें तूंच सांबाळ. हो उपकार आमकां कर म्हूण मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वडपी तो खरो देव तुजे सोबे पवित्र आत्मेचे एकपणांची येतान राजवट चलयता सासनाच्या ससनाक. आमेन. लोकुंतीच्या पुस्तका वेलें वाचप. मोजेसान कुशीन लोकांतले एके बायलेक घेतिल्ले विशीं कित्याक एके कुशीन बायले कडेन तो लग्न जाल्लो. मिरियम आनी आरोन ताचेर आड उलोवंक लागले. ताणें म्हणलें, मोजेसा भायर सर्वेस्परान आनी कोणा कडेन उलोवंक ना काय? आमचे कडेन तो उलोवंक ना. सर्वेस्परान हें आयकलें. मोजेस एकदम कालतो विनोम आसलो. प्रितमेच्या 16 मनशां परस
अदीक विनोद काळजाचो. अवचितूच सर्वेस्परान मोजेसाक, आरोनाक आनी मिर्यामाक म्हणलें, तुमी तेगाय जमातीच्या तोंबूत येयात. तीं तेगाय गेलीं आनी सर्वेस्पोर एका कुपाच्या खांब्या रुपान देंवलो आनी तोंबूच्या दारार उबो रावलो. आरोनाक आनी मिर्यामाक ताणें आपयलीं आनी तीं दोगांय फुडें सरलीं. सर्वेस्परान म्हणलें, आतां म्हजीं उतरां कान दिवन आयकात. तुमचे मदें कोणूय प्रवादी आसा जाल्यार हांव ताका एका दर्शनांत म्हजी ओळख दितां आनी सपनांत ताचे लागीं उलयतां. पूण म्हज्या सेवका मोजेसाची बाबतींत अशें न्हय. तो सदांच आसा म्हज्या घरांत. हांव ताचे लागीं ओमान्यांनी न्हय पूण उक्तेपणी तोंडा तोंडी उलयतां. आनी तो सर्वेस्पराक रूप पळयता. म्हज्या सेवका मोजेसाचेर आड उलोवंक तुमकां कशें पुटवलें? सर्वेस्पराचो राग ताचेर पेटलो. तो ताचेर सोरशिल्लो कोट सोडलो आनी तोंबूवेलें खूब चोडून वेतोच मिर्यामा कडेन कोड फुटलें आनी ती बर्फा भाशेन सारकी धोवी फूल जाली. आरोनान मिर्यामाचेर नदर मारली आनी तिका कोड फुटलां तें ताका दिश्टी पडलें. आरोनान मोजेसाक म्हणलें, म्हज्या दुनिया म्हाका पाव. नेणारपणान आमी पातक केलां. ताची कास आमकां लावूं नाका. त्या पातकाचो गुन्यांव आमी ओळखून घेता. अर्दी कूड कुसलोली आसून आपल्या आवयच्या कुसव्यांतलो भायर सरतालो मेल्या मनशाचे कुडी भाशेन मिर्यामाची कूड करूं नाका. मोजेसान सर्वेस्पराक उलो मारलो आनी म्हणलें, देवा, हांव तुजे लागीं मागतां, तिका बरी कर. देवाचें उतरें. देवाचे व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. आमी पातकी सायबा आमची काकलूत कर. सगळीं म्हणुया, आमी पातकी सायबा आमची काकलूत कर. काकलूत सारा देवा, काकलूत करून दाखय. भोव कोणवाल्या देवा, गुन्यांव पसून उडय. पातकाचें कोत धुवन म्हाका नितोळ तूं कर. रेबांतलो काड म्हाका निर्मळ करून दवर. जबाब, आमी पातकी सायबा आमची काकलूत कर. म्हजो गुन्यांव खरोच आज हांव ओळखून घेतां. सदांच म्हजें पातक म्हजे मुखार देंवता. तुजेर चुकलां सायबा, तुकाच अपमान केला. तुजे नोदरेन जें वायट हांवें सायबा केलां. जबाब, आमी पातकी सायबा तुजी काकलूत मागता. निर्मळ कालीज रचून घाल तूं मोड्यान म्हज्या. तीर मन घडून देवा, परतून तूं दी म्हाका. तुजे कडचो म्हाका तूं भायर घालूं नाका. तुजो पवित्र आत्मो सायबा काडूं नाका. जबाब, आमी पातकी सायबा आमची काकलूत कर. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. गुरुजी, तूं देवाचो पूत. तूं इस्रायेलाचो राजा.
Sporak, Sorizu. Sorry, Sporak, Sorizu. Sorry, Sporak, Sorizu. सर्विसो तुमचे सोफी असो तुमची सोय असो. माथे बापर म्हणी जेजू ख्रिस्ताची शुभ तोमा मोहिमा तुका सौम्या. लोक जेवून दादोशी जाल्या उपरांत आपूण लोकलाक घरा धाड म्हणसर जेजून शिसांक होड्यात सोडूंक आनी आपणा आदीं पेले थोडी वचूंक लायले. लोकांक धाडल्या उपरांत तो एकलोच मागणी करूंक दोंगरार गेलो. तिनसांज जातूच पर्यान आपूण एकलोच थंय आसलो. पूण होड्या भायर दर्यांत पावून लारांनी बुडवताले कित्याक पोतें वारें मारतालें. रातच्या 4थ्या पारार जेजू दर्याचेर चलून तांचेशी आयलो आनी ताका दर्याचेर चलून येता तो पळोवन भूत म्हूण समजून ते भियेले आनी भिवून तांणी भोप मारली. पूण रोखडोच जेजून तांचे कडेन उलोवन म्हणलें, दीस दोरात हांव तो भिवूं नाका. तेदून पोतीपाड करून म्हणलें, सायबा तूंच जाल्यार म्हाका उदकाचेर चलून तुजेशी येवचो कर. जेजून म्हणलें, यो. तेन्ना पेदू होडे वेलो देंवून जेजू शेवसी येवन उदकाचेर चलूंक लागलो. पूण वादळ पळोवन भियेलो आनी बुडूंक लागलो. बोब मारून ताणें म्हणलें, सायबा म्हाका वाटाय. आनी रोखडोच जेजून हात पावून ताका घोट धरलो आनी म्हणलें, हलक्या विस्वासाच्या मनशा कित्याक म्हूण तूं दुबावलोय. आनी ते होड्यार चडटा म्हणसर वारें थांबलें. थोडें आसलें ताणें ताचे मुखार सरकोटून म्हणलें, खरेपणी देवाचो पूत तूं. आनी पेली थोडी पावतोच ते गेनेसारात मुल्केंत गेले. त्या गांवच्या मनशांनी ताका वळखतूच चारूय कडेन सांगून धाडलें आनी समेज वायटाकारांक ताचे सोशी हाडून ताच्या आंगोस्ताचे देगेक तरी हात लावूंक दी म्हूण ती ताचे लागीं मागतालीं. आनी हात लायलो तितलीं सारकीं बरीं जालीं. जेजू क्रिस्ताचे शुभ तोमाने Wakani tuka Krista. मोगाच्या बाबडीनो, आमच्या जिवितांत जायते पावट भिरांत येता आनी तरेची भिरांत येता. कोणूय घरांत भिरांत बरो ना, भिरांत येता कुटुंबांत. कोणाचें ऑपरेशन आसा, भिरांत येता. ऑपरेशन सारकें जातलें वो ना. आमची भुरगीं इंटरव्यूक वेता तेन्ना भिरांत येता. आमची भुरगीं परिक्षेक वेता तेन्ना हांव पास जातलो ना पास जातलो चिंतून भियेतात. आमकां कसलीय दुयेंसां वो कॅन्सर आहा, भिरांत येता. आनी भाशेन तरेच्या मनशाच्या जिवितांत
भिरांत येता. जेन्ना म्हजी डिलिव्हरी लागीं पावली भिरांत येता. भुरगें बरे भाशेन जल्माक येतोलें, हांव जिवी उरतली भिरांत येता. कोवीड जाली जाल्यार भिरांत येता. हे कोविडा उपरांत हांव जिवो उरतलो ना हें चिंतून भिरांत येता. मोगाच्या भावणीनो, मनशाच्या जिवितान तरेतरेनी ही भिरांत भितर सोदता. 10 वर्सां फाटीं जेन्ना हांव नवोच पाद्री जाल्लो आनी डिनरीचे सगळे पाद्री एकठांय जावन बॅट आयलंड हांगासर पिकनिकेक गेल्ले. सकाळीं भायर सरलोले आनी बरे भाशेन विसव घेतल्या उपरांत सांजच्या वेळार परत येवंक भायर सरले. आनी जेन्ना आमी परते येताले सगळे पाद्री, वारो सुटलो, दर्या उचांबोड जालो, उदक व्हड्याचेर भितर मारूंक लागलें आनी व्हडें सारकें हे वाटेन ते वाटेन हालूंक लागलें. तेन्ना हांवें पयले फावट म्हज्या जिवितान भिरांत पळय ती अणभवली. असली भिरांत आमचेर आयली. सगळे पाद्री भियेले. कितें करचें नोको जालें. कोणाक उलो मारचो गमना जालें. आनी असल्या भिरांती वेळार एका जाणट्या पाद्रीन मागणें करूंक सुरू केलें. आनी त्या वेळार आमच्या मतींत आनी कांयच ना. त्या पाद्री बरोबर आमी मागणें करूंक सुरू केलें. आनी मागणें कोत्ता कोत्ता आमी थंड जालो वारो, दर्या उचांबोड आसलो, शांत जालो आनी आमी सगळे सुरक्षीत परत घरा पावले. मोगाच्या भावणीनो, असले वेळार म्हज्या मनांत पयले आयले तें म्हणल्यार नवोच पाद्री. एक वरस पासून जावंक ना. एकूच वरस म्हाका पाद्रीपणाचें मेळटलें काय, खबर काय म्हज्या पाद्रीपणाचें जिवीत हांव आतां बुडोवन मरतलों काय. त्या वेळार त्या पाद्रीन मागणें सुरू केलें आनी जेन्ना हांवें मागणें त्या पाद्री बरोबर करूंक सुरू केलें, एक घोटाय कशी मेळ्ळी, भिरांत कशी पयस जाली. आनी जेन्ना मागणें करता करता थंयसर म्हाका गमून आयलें, खरेंच देव आमचो मोग करता देखून आनी आमी देवाचो मोग करता देखून देव आपल्याचो मोग करतल्यांक सांबाळटा. हें म्हाका थंयसर ताबें जालें. आनी तिसरी वस्त, थंयसर ह्या व्हड्यान म्हजो भावाट गोठ जालो, म्हजो भावाट जेजूचेर वाडलो. मोगाच्या भावणीनो, हे भिरांतीन म्हजो भावाट म्हजे मागणेचे म्हज्या जिवितांत वाडलें. मोगाच्या भावणीनो, आयज शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां जेजू एकलोच मागणें करूंक गेल्लो आनी शिसां व्हड्याचेर बसून ताणें पलतडी धाडलोले. आनी शीस पलतडी वेता तेन्ना वादोळाक सांपडटात, वारो मारता, दर्यो उचांबोड जाता आनी असल्या वेळार शीस भियेतात, उचांबोड जातात. तरी ते कारवी आसले, जाणा आसले असल्या वातावरणांत कितें करचें, कसो आपलो जीव वाटावचो, जाणा आसले पूण तरी पूण त्या वेळार भियेले. आनी भियेल्या उपरांत जेजूकूच तांच्या आदाराक वेता आनी दर्या थंड करता. मोगाच्या भावणीनो, आमचे जिवितांत तरेतरेनी असलीं वादोळां मारल्यांत. तरेतरेनी असले वादोळां मारून आमी भियेल्यात.
आकांतल्याक आतां कितें जातलें, कितें करपाचें, कोणाशी आमी वचपाचें. मोगाच्या भावणीनो, असल्या भिरांती वेळार आमी कितें करचें? जेजूच्या जिविताचेर नदर मारुया. जेन्ना जेजू जेस्तिमानी मोड्यांत आपल्या कोश्टा मोन्नाक फुडो करचे वेळार घामेलो, घाम्योन रगत उमेलो. आनी असल्या वेळार कितें करचें? आनी जेजून कितें केलें? एकलोच वचून दिमी घालून बापाक मागणें केलें. आनी बापाक मागणें केलें आनी बापाचें बोड घेतलें. म्हजी खुशी न्हय, पूण बापा तुजी खुशी जावं दी. आनी जेजून आपली खुशी न्हय, बापाची खुशी करचे सुवातेर हे कोस मरण सोसूंक वेचे आदीं मागण्यांतल्यान बापाची गोठाय घेतली. मोगाच्या भावणीनो, कालच्या दिसाक जेजू 5,000 लोकांक दादोशी करता. 5 उंडे घेवन आनी 2 मासड्यो घेवन तांचेर मागणें करून बेसांव घालून जेजू सगल्यांक ते वांटून दादोशी करता. मागण्यांतल्यान जेजू उंडे आनी मासडी वांटून दादोशी करता. मोगाच्या भावणीनो, आयशू वर्तमानांत आमी आयकलां जेजू एकलोच मागणें करूंक वेता आनी आख्खी रात तो जेजू मागण्यांत सादता. आनी जेजू मागण्यांत कित्याक सादता? जेजूनी मिलाग्र केल्ली ते आपणा वचूंकी न्हय, पूण मागण्यांतल्यान बापा वरवीं ही मिलाग्र घडलोली. आनी जेजूक बापाचो वावर आनीक जायतो खर्चो आसलो आनी हो सगलो वावर करूंक ताका बापाची गोठाय जाय आसली. ताका बापाचो सांगात जाय आसलो, ताका बापाची कृपा जाय आसली. आनी हेच पासत जेजू एकलोच मागणें करूंक वेता आनी थंयसर बापा सांगाताक मागणें करून वेळ सादता. मोगाच्या भावणीनो, जेजू आपुणूच पयलो देवाचो पूत तो आसलो खरो, पूण एक मनीस कसो कसो तो बापाचो सांगात घेता, मागण्यांतल्यान बापाचें बोड घेता. मोगाच्या भावणीनो, आमचे जिवितांत जेन्ना आमी आमच्या जिवितांत भिरांत येता, आमी ओसूक जातात. कितें करचें तें कळना, कोणाचो आदार मागचो तें समजना. असल्या वेळार आमी कितें करचें जायत? पयले सुवातेर आमी मागण्यान वेळ सारुया. कित्याक मागणें म्हणल्यार बापाचो संबंदान आमी वाडटा. मागण्यांतल्यान बाप आमची मागणी आयकता आनी मागता तेन्ना आमकां सगलें मेळटा. मोगाच्या भावणीनो, एक बरयणार अशें म्हणटा, मार्टिन लुथर, I have so much to do that I shall spend the first 3 hours in prayer. मोगाच्या भावणीनो, मार्टिन लुथर म्हणटा, म्हाका जाय तें करचें आसा, पूण हें सगलो वावर करचे आदीं आपूण 3 वरां मागण्यान सारता आनी उपरांत हांव म्हजो वावर करूंक वेता. मोगाच्या भावणीनो, वय आमकां तर केदी व्हडली जबाबदारी आसूं, कितलोय व्हडली जबाबदारी, केदोय व्हडलो वावर आमी करूंक वेता तेन्ना मागण्यान वेळ सारूंक गरजेचें. आमच्या जिवितांत कसलीय भिरांत येवं, कसलेय कोश्ट येवं, मागण्यान वेळ सारीत दुबावणे जेजू आमकां मागण्यांतल्यान आपलो सांगात दितलो. तर मोगाच्या भावणीनो, आमच्या जिवितांत कितेंय आमी करतले जाल्यार मागण्यान देवा सांगाताक वेळ सारुया. आमचो खासगी वेळ थोडोच मागण्यान सारुया आनी मागण्यांतल्यान जी आमचे लागीं करूंक जायना ते मागण्या वरवीं देव आमकां करूंक आपलो आदार आनी सांगात दितलो. दुसरे सुवातेर
जेन्ना मागणी जेन्ना भिरांत येता तेन्ना पयले मागणी, पूण दुसरे सुवातेर भिरांत येता तेन्ना आमचो बाबाट वाडोय म्हूण आमी देवा लागीं मागूंक जाय. कोण एकलो अशें म्हणटा, विदाउट जिजस वी कॅन बी इन फियर, बट विथ जिजस वी कॅन बी फ्री फ्रॉम फियर. आनी हे पासत तो म्हणटा, आस्क गॉड टू गिव यू मोर फेथ देन फियर. मोगाच्या भावणीनो, आमची भिरांत येता तेन्ना गरजेचें आमी कितें जाय तें मागूंक न्हय, पूण पयलो जेजू लागीं आमचो बावाट वाडय म्हूण आमी मागूंक जाय. जे परी शिसांनी जेजू लागीं मागलें, आमचो बावाट वाडय. आमकां तो बावाट आसत, आमी मागता तितलेंय देव आमकां दितलो. आमकां भिरांत येता, पूण भिरांतीन जीव सोडची गरज ना. पूण भिरांत येता तेन्ना मागणें कर आनी मागण्यांतल्यान माग देवा लागीं तुजो बावाट वाडय म्हूण. आनी बावाटान मागीर तुजी भिरांत पयस जातली आनी मागलोलें बावाटान देव तुका दितलो. आनी तिसरे सुवातेर, कीप युअर फोकस ऑन जीजस. जेन्ना भिरांत येता तेन्ना तुजो बावाट जेजूचेर दवर. मोगाच्या भावणीनो, जेन्ना जेजू उदकाचेर चलून शिसासीव येता तेन्ना पेदू जेजूक म्हणटा, तूं खरोच सोमी जाल्यार म्हाका उदकाचेर चल अशें कर. आनी जेजू पेदूक म्हणटा, यो. आनी पेदू जेजूचेर नदर दवरता आनी दर्यार देंवन उदकाचेर चलता. पूण जेन्ना वादळ मारता, वारो मारता, दर्या उचांबड जाता, पेदूची नदर जेजूचेर आलता, भियेता आनी बुडूंक लागता. मोगाच्या भावणीनो, हे पासत गरज भिरांती वेळार, कोस्ता वेळार आमची नदर आमी जेजूचेर दवरूंक. आनी जेजूचेर नदर दवरता तेन्ना तूं मागणेन वेळ जाता तेन्ना तुजी सगली भिरांत पयस जातली. मोगाच्या भावणीनो, जायतीं भाव भयणां हांगासर येवन बागयोंत हातूंनी पांयां पडोवन जायतीं मागणी करतात. कित्याक जायत? तीं बेकार आसात म्हूण? ना, तांकां देवाचेर बागयोंत हातूंनीचेर बावाट आसा. आनी बावाट आसा देखून तीं ताच्या पांयाशी येतात, दिमी घालून मागतात आनी मागलोलें मेळटा देखून जायतीं जाणां परत येवन दिमी घालून देवाक बागयोंत हातूंनीक आर्गां दितात. जायतीं भाव भयणां बागयोंत हातूंनी फुडें येवन दिमी घालून मागतात. कित्याक? जायते उपाय तांणी केले, भिरांत तांचेर आयलां. आतां कितें करचें तें समजना, पूण जायत्या जाणांक बागयोंत हातूंनीशी येवन दिमी मागल्या उपरांत जायत्या जाणांक तांचे उपकार तांकां मेळ्ळ्यात. तांच्या गोरजांक बागयोंत हातून पावला. मोगाच्या भावणीनो, बागयोंत हातूनीचे मजतीन जेन्ना ही भाव भयणां मागतात तांकां मेळटा. मोगाच्या भावणीनो, आमी आमची भिरांत येता तेन्ना पयले सुवातेर मागणें करुया. दुसरे सुवातेर आमचे भिरांतीक दिवचे न्हय, बावाट वाडय म्हूण मागुया. आनी तिसरे सुवातेर आमचे दोळे जेजूचेर दवरून ही भिरांत पयस करूंक वावरुया. मोगाच्या भावणीनो, एक स्टोरी, तिका कॅन्सर जाल्लो. मरणाची तोडयेर कशी आसल्यार मोडूंक जाता. ऑपरेशन करूंक पडटलें म्हूण दोतोरान सांगलां, पूण साल्वा जातली ना तें गॅरंटी दोतोर दिना आसलो. असल्या वेळार जेन्ना हांव तिचेर मागणी करूंक गेलो तेन्ना तिचेर मागणी केल्या उपरांत हांवें तिका म्हणलें, भिये नाका, जेजू तुका बरो करतली. मोगाच्या भावणीनो, ते वस्तोरेन रोखडेंच परत म्हाका म्हणलें, फादर,
I am not afraid. I am not fear. Because I have Jesus with me. हांव भियेना कित्याक जेजू म्हजे बरोबर आसा आनी म्हजो जेजू म्हाका बरो करतलो. मोगाच्या भावणीनो, ही सादी वस्तोरी पूण केदो ताचो बाबाट जेजू सोबे. असलोच बाबाट आमकांय दी म्हणून मागुया आनी मागण्या करूंक सगल्यांक आमकां ह्या मिसाचे बेटीन देवाचो आदार आनी कृपा मागुया. अशें जावं. सगळीं उबी रावया आनी वेळार थोड्योच आमच्यो गरजो आमची मागणी बाबातान देवा मुखार घालुया. आमच्या धर्माच्या वडिलांनी आपल्या जिवितान मागण्या वरवीं जेजूक ओदीक चिटकून रावन येतोल्या आडकोड्यांक फुडो करूं ताका पवित्र आत्म्याची प्रेरणा दी म्हूण बापा लागीं मागुया. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी सगल्यांच्या बऱ्याक आनी फायद्याक पडटा तसले नेम आनी कायदे हाडूंक आनी भियेनासतना पोरचेच्या प्रश्नांक कान दिवंक तांकां मनाचो उजवाड दी म्हूण मागुया. Prayer is your most powerful weapon. कसलेय मागणें तें जावं, तेर्साचें मागणें वो हेर खासगी मागणी. मागणें जावन आसा समाधान सगल्या अडचण्यांक. मागण्या वरवीं आमच्या घराब्याची नीव अदीक गोड करूंक दर एक कुटुंबाचेर देवा बापाची कृपा मागुया. आमची जायतीं भाव भयणी आपली मागणी बागिवोन तांतुनिशी दवरतात. ही ताची मागणी बापाशी पावूंक आनी आमचो बावाड तीर करूंक आमकां बापाचो आदार मागुया. दयाळ बापा, ही थोडीच आमची मागणी तुज्या मुखार दवरल्या, ती स्विकार कर म्हूण आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सुम्या पडपी. आमेन. बेटुनीच्या वेळार गीत गावया. C10 पेज नंबर 32.
आमच्या बाबणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सोयपत वयता त्या बापाक मानतात असले म्हूण मातात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाकरी मोहिमेक आमच्या आन्याके पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पोर मानून घेवन सर्वेस्पराक प्रसन्न जावन ही देणी पवित्र कर. तुका आमी आतां भेटयता ते बलये व्हरपी आमी तुका सदांच ओपलोलें बलिदान जावंक निर्मी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोय पदवीदारान सासनाचे देवा सोय काळी आनी सोदताय आमी तुका दिन वाचूंक पावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रेतीन तुवें मनशाक रचलोय नितीन ताका शिक्षा दिली पूण क्रिस्तांव आमच्या सुम्या व्हरपी दोयीन ताका सोडयलोय. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दरबार तुजी तर महिमा वाकाणटा. तांची संगती आमचेय ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता. बापा क्रोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची चोद तुज्या पवित्र आत्मे धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुशेन स्मरण सत्संगेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो म्हणलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. ते थोडी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन बसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यान सस्मीक कराराची हें रगत. पातकाचे भक्षणे मेळच्या तुमच्या पासत आनी समेस्त मनशा पासत ती वाडोवतली. हे म्हज्या उगडासा करात. Vartaco good for good Gesù ci pozzala, Gesù no piane d'oro. Gesù meno, Gesù ci pozzala, Gesù no piane d'oro. बाबा
जेजूच्या मनाचो आनी पडोनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सर्वांची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडा नगो शेवतले आमाक समेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यून बापा, फिलिप आमच्या गोडी बापा आनी सुकल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. म्हणून जेवणपणाचो परवाचो धरून मेल्यान ते आमच्या भावणाची काकडूत कर. तांकां तुजे सगुतीन मेल्ल्यान समेजता तुजें पजळीत मुखार मोड पडूंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरी देवाची माय सांगाती तिचो बदी भाग्योन सुची भाग्योन दमदूत भाग्योन तांतून आनी सूर काडी तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू ताय पवित्र आत्मेचे एकपणान सय पदवीदार बापा सरबंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. मोगाच्या भावणीनो, जायते तरेन आनी तरेची भिरांत आमच्या जिवितांत येता, वादळ मारता, आमी भियेतात. असल्या वेळार जेजू सदांच आपलो हात दिवंक आमकां आदार दिवंक तयार आसा. तो सदांच मागण्यांतल्यान भिरांत पयस करूंक भावाटो वाडोवंक आनी सदांच जेजूचे नदर दवरून आमी जिवूंक ते जेजून शिकयल्ले मागणे म्हणून बापाची कृपा मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां तारीख पडूंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत संस्कार आमकां दी. स्वर्गेच्या सुखात आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येण्यात आमी बरवाशान वतयता. तर आमकां तुजे उदार काकडुतीन सय पातकांतली सुटय आनी सोराकांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोमदूताक मेळ्ळी. तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांची न्हय पण तुज्या पयसुबेच्या भवाताची दिश घाल आनी तुजे कुशी प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ. जो जी आतां राजवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक पयल्यान ती सगली आमी सुभागी. सम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. कोमुन्यांच्या वेळार गीत गावया. D23 पेज नंबर 60.
प्रार्थूया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, हे स्वर्गीच्या देणे वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान आनी गोठायेन भरलाय. स्वर्गीचे वाटेर सदांच आमकां राख आनी अशें सासणाच्या सुखाक आमी पावूं. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसो तुमची सवे आसूं. आनी सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून यात क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाची व्हड उपकार. भोव पडादीक मागणी सांत आंतोनी. हे भाग्योता सांत आंतोन भक्तां मदीं भोव बोल्या आनी मोवाडा त्या उलोवपाच्या मोगा पासत जो तुवें देवाचो केलोय, ते तुज्या वाखाणलोल्या शेगुणा पासत आनी सावरो नासलोल्या मोगा पासत जोपेल्या सवें तुवें दाखयलोय. फावो जालें तुका तें देणे व्हड आनी विचित्र मिलाग्री करचें. हे संवसारांत आसतना जे परी आनी कोणाकूच भोगताक दिलें ना. तुज्या उतराकूच मिलाग्र्यो घडत आनी तूं सदांच आयतो आसलोय. उचारूंक तें उतर गोजेवताचे मागणी आयकूंक उपत्र्यांक सांपडलेल्यांची उल्हासाची मागणी तुजे सवें केन्नाच निर्फळ जाली ना. पिड्योतांक तूं भलायकी दितालोय. सांडलेल्यो वस्तू परत्यो मेळत. दुकान चड पडटल्या सवें तुजें काळीज चुरचुरतालें. दुखवलोल्या काळजांतली विलापाची मागणी आयकून मेल्ल्यांक पर्यान तुवें जिवे केल्यात. हे संवसारांत आसलोय तेन्ना तुज्यान कोरी नेचो तसली वस्त नासली. भायर रावून पातप पेल्याचें दूख आनी कोनिश्टाय पळोवन ताका आदार दिल्या बगर तुज्यान रावो नेजो आसली. भिरावून ह्या नियाळांनी आनी तुजे मागणे देवाताय बहुच पडादीक म्हूण जाणो जावन हांव दिमेर पडलां. तुजे इमाची मुखार आनी सगल्या विस्वासान म्हज्या काळजाच्या तुका प्रार्थना कर म्हूण म्हाका हो उपकार जाची म्हाका चड गरज. हांव मागतां ती वस्त म्हाका मेळूं. एके मिलाग्रीची पर्यान गरज पडली जाल्यार तरी तुजेर म्हजो विस्वास उणो जावचो ना. कित्याक व्हरतलो नाय तूं तोच मिलाग्रीचो धोनी जो ह्या संवसारांत आसतना तुज्या एकाच उतरान
व्हडांतल्यो व्हड मिलाग्री करतालोय हे भोव मोवाडा आनी मोगाडा भोगता सांत हातून तुजें काळीज सदांच दोयाळ आनी चुरचुऱ्याचें जावन आसलें तो त्याच दोयाळपणान आनी चुरचुऱ्यांनी उलोय उतो एकूच उतर बाळका जेजूच्या कानान जो दादोसतालो तुजे वेंगेन खेडूंक तुजें एकूच उतर पुरो म्हज्या मागण्यांक पड मेळूंक उलोय व्हडा भोगता तें उतर आनी म्हजें किरकोड आनी दिनवाशी काळीज सदांच तुज्या उपकारांत रावतलीं आमीन. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवन तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालमीत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन मुलेली सव्वीस पोच येतायचा उसरे मदीन सदो आनी सदोयचो पोच जेजू. बागेवन मरे देवाची माई आमा पापयां खातीर नेत कोर आतां आनी आमच्या मनेच्या वेळार आमेन. सर्वीस पोच तुमचे सवे आसूं तुमचेय सव्य आसूं. दोनी जेजू क्रिस्त आसूं तुमचे मदीं तुमकां राखूं तुमचे वेची तुमकां सांबाळूं तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवं तुमच्या फाटल्यान तुमची जतन करूं आनी तुमचे वय तुमचेर बेसावांक घालूं जो बापान पवित्र आत्म्या सांगाताक जियेता आनी रात चलयता सासनाच्या सासनाक आमेन. आनी भाग्योन आदोनीचे विनवणेन सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन.